बरोबर. पण लास्टाक तुगेले जेन्ना आरजीपी सारको जो पक्ष आसा, तुमी सद्याक तर सामके एकमेकाचे बाण मारतात. म्हळ्यार ते तुमकां बी टीम म्हणटात, तुमी तांकां सी टीम म्हणटात. So how does this augur, Amit बाब? न्ही, पळय गजाल, एक गजाल लक्षांत घे. लोकसभेचें इलेक्शन तुज्यात हांगा आमी बशिल्ले, डिबेट आशिल्ली, त्या वेळार कितें सांगिल्लें हांवें? There is still time, come together. Of course ताजें नुकसान कांयच जालें ना, ताकाय कळ्ळें you तें. गेव it सगळे ओपनली टिवीचेर सांगिल्लें. सांगिल्लें हांवें. 10 पर्संटाचे 7 पर्संटार आयलो तो, गायब जालो, कुंभकर्णाची न्हीद न्हिदलो. अचानक तो येता केन्ना? When some problem is seen between opposition or debacle of Delhi election or something that connects to united opposition split जाता कशें दिसता दिसता तेन्ना येता. Why does it time his appearances on TV only at that point of time? गोंयान जॉब स्कॅम जालो, गोंयान तुका लँड स्कॅम जाले, गोंयान लँड ग्रॅबिंग जाली, गोंयान देव खाप्रेश्वराचो विशय जालो, गोंयान वेलिंगकर इशू जालो, सेंट फ्रांसीस झेवियराचो इशू जालो, त्या वेळार हो मनीस आशिल्लो खंय? Why do you want me to trust him and why should I believe him? Have you seen Pogo bill? You have called him so many times. तूं ताका ड्राफ्ट दाखय म्हणून सांग. Let us see whether it stands the sanctity of constitutional validity. हाडूंक जाय आनी मागीर ओपोजिशन आपल्याक कोणीच सपोर्ट करुना. बाबा, कितें करूं हांव? रडटलो आतां सामको, कारण ते म्हाका दीत ना मरे खेळपाक. आरे, तुका बॅटूच धरूंक येना, तूं तुका हांव टिमीन कित्याक घेवं? तुवें म्हज्या स आमदार ओपोजीट आसा मरे तुज्या, दोन आप, तीन काँग्रेस आनी एक गोवा फॉरवर्ड, हांकां तुवें ड्राफ्ट धाडलो आनी सांगलें, हो पळय हो ड्राफ्ट आमी हाडया म्हणून, हे हे गोंयच्या भल्या खातीर म्हणून सांगलें तुवें. तुवें इंट्रोड्यूस लास्ट मोमेंटाक केला. ऑब्वियसली कोणाकूच खबर ना कितें आसा तें. तें हाकाच येवना. It has not even come for discussion after that. 3 3 वर्सां जालीं. तुवें प्रयत्न केलो परतो? Have you tried to bring back Pogo bill in last 3 years? कितली सेशन्स जाली?